उठलो हांगा प्रेशर घेता म्हणून चढले आयच्या या पत्रकार परिषदेक म्हज्या बरोबर आसात महिला काँग्रेसच्यो अध्यक्ष मॅडम बीना नाईक, युवा फाट्याचे अध्यक्ष आदवोगाद वरद माडोळकर आणि सेवा दलाचे अध्यक्ष शंकर किर्लपालकर. परिशदेचो विशय जावन आसा गोंयांतली कोडमडलेली आरोग्य यंत्रणा. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की फाटल्या मार्चा साकून मार्च 2020 हांगासून जे कोविड महामारी हे दुयेंस फाकाल्लें ते आयज मेरेन जर आमी गोंयच्या आरोग्य यंत्रणेचेर जर आमी नदर मारली जाल्यार आमकां दिश्टी पडटा की गोंयची आरोग्य यंत्रणा कोविडाचें वेवस्थापन आनी ह्या कोविडाक लागून जेंकां मरण आयलें हें सगळें जर आमी पळयलें जाल्यार दिश्टी पडटा की हे सरकार असंवेदनशील जावन आसा, हे सरकार अकार्यक्षम जावन आसा आनी ह्या सरकाराक मनीसपण म्हणटा तें मात्तूय शिल्लक उरलेलें ना. ज्या तरेन हेंच्यांनी कोविड हाताळपाचें काम केलां, ज्या तरेन हेंच्यांनी कोविड वेवस्थापन चालीक लायलें तें पळयलें जाल्यार सरकार निर्लज्ज जावन आसा. ह्या सरकारान कोणाची काकूट ना. ह्या सरकारान फक्त ह्या दुयेंसाच्या नांवार आजाराचो बाजार केलो. आपदा में अवसर हेच्या शिवाय हेंच्यांनी आनी कांयच केलें ना. आनी तेकाच लागून आमी जर आयज पळयलो जाल्यार आंकडो, मरणाचो आंकडो खंय पावलो. 2840 आमचे गोंयकार, आमचे भाव, आमच्यो भयणी, आमचे फॅमिली मेंबर आयज काबार जाले आनी चडशा लोकांच्या मरणाची जबाबदारी ह्या सरकारची जावन आसा. हेंची निर्दयता, हेंची असंवेदनशीलता, हेंची अकार्यक्षमता, हेंच्यांनी गोंयकारांची हत्या केल्या. आमी परत परत सांगले, विनंती केली की आयवोमॅक्टीन टॅबलेट तुम्ही विचारपूस करिनासतना दिवं नाकात. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशनाची मान्यताय तुमकां आसा. इंडियन मेडिकल असोसिएशनाचे भासाभास तुम्ही त्यांच्या बरोबर केल्या. उखरली जीप लायली ताळ्याक. तुमकां कमिशन मेळपाक जाय म्हूण कित्याचे कितें तुवें केलें आसा. आमी तुमकां कितले फावटी सांगले की आयवोमॅक्टीन टॅबलेटाची मान्यताय तुमकां घेयात, विचारपूस करात. पण हेंच्यांनी सांगले आमचे जे तज्ञ समितीचो अहवाल आमकां दिला, आमी तेच्या फुडें वयता. आयज तुमची ती समिती, ते तज्ञ, ते सल्लागार खंय पावले? कोण जबाबदार? आयज जेन्ना केंद्रीय मंत्रालयान हे सूचित केला की हे आयवोमॅक्टीन टॅबलेट कोविडाचेर चलचें ना, चलोवंक जायना, आयज आमच्या गोंयचो आरोग्य मंत्री खंय आसा? मुखेलमंत्री कितें म्हणटा? हे दोगूय मेळोन ह्या गुळयांचेर जो फायदो, हे कमिशन मेळपाक जाय म्हणून हेंच्यांनी अट्टहास केल्लो. जर आमी हिशोब केलो ह्या गुळयांचो, गोंयची जे पॉप्युलेशन आसा आनी गुळयो दिवपाचें प्रमाण जर आमी कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार 22,50,00,000 हो आंकडो जाता. आनी हेचेर कमिशन खावपाक हेंच्यांनी अट्टहास धरलेलो. परत परत सांगताले हे टॅबलेट दिवपाक आमी दोतोरा कडेन भासाभास केल्या, आमचे तज्ञ अहवाल तेंचो येयल्लो आसा, सल्लागार आमकां मेळ्ळेले आसा, आमी तेंचे गायडन्स घेतलेले आसा आनी हे आयवोमॅक्टीन टॅबलेट आमी दितले. आयज लस तुमकां, आयज तुम्ही गोंयकारांक कितें सांगतले? आयज तुम्ही काँग्रेस पार्टी कितें सांगतले?
मागणी करता ह्या विशयाचेर गोंयच्या आरोग्य मंत्र्यान गोंयकारांची आणि काँग्रेस पार्टीची जाहीर माफी मागची. आमी तुमकां खरें कितें आसा तें सांगलें. आमी तुमकां एक बरें डायरेक्शन दिलें. तुम्ही आमचेरूच आरोप केलो आणि आयज तुमच्याच केंद्रीय भाजपा सरकारान स्वास्थ्य मंत्रालयान आयज आदेश जारी करून तुमच्या तोंडार झणझणीत थापट मारला. हे थापट गोंयचो आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेचेर हे जबरदस्त अशें थापट जावन आसा. 2020 ते 22 मे 2021 ह्या दरम्यान कोविडान मरण येयल्ले 67 जाणांची नोंदणी जायना. 67 लोक जे मेले 5 ऑगस्ट 2020 ते 21 मे 2021 ह्या दरम्यान जेंकां मरण येयले 67 लोकांक तेंची सरकारी दरबारान नोंदणी जायना. हेका कोण जबाबदार? हे सरकारचे निर्लज्जपण जावन आसा. हे बेशर्म सरकार, हे निर्लज्ज सरकार. आमचे जे भाव भयणी, आमचे आवय बापूय ह्या दरम्यान जे मेले तेंची नोंदणी सुद्धा ह्या सरकारान केली ना. आयज पासून हेंच्यांनी जायत्या वेळार हो आंकडो लिपोवपाचे नाटक केले. दर वेळा लिपोवपाचे काम केले. जेंकां कोविड जे पॉझिटिव्ह जाले तेंची संख्या, जे कोविडान मेले तेंचे जायते फाटी फुडें करपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान केलो. हे आयवोमॅक्टीन टॅबलेट जे तुम्ही गोंयकारांक दिवंक सोदताले, गोंय म्हणजे कितें प्रयोगशाळा? गोंयकार जो कोविड दुयेंत आसा तेचेर तुम्ही हो प्रयोग करूंक सोदतात. तो गोंयकार गिनिपीग, धवो उंदीर तुम्ही कितें करूंक सोदतात? आमी तुमकां पयलीं सांगले, पयलीं प्रश्न केल्लो की गोंय म्हणजे प्रयोगशाळा करूं नाका. गोंयकारांक गिनिपीग म्हणून तुम्ही तेचो वापर करूं नाका. आयज पासून तुम्ही कितल्याशाच आमच्या गोंयकारांक तुम्ही मारून उडयले. कोणाक वखदां मेळ्ळीना, कोणाक खाट मेळ्ळीना, कोणाक दोतोराचें मार्गदर्शन मेळ्ळेना, कोणाक ऑक्सिजन मेळ्ळेना. कितलेशेच लोक मेले आनी तुमीच तुमच्या तोंडान सांगले. तुम्हीच तुमच्या तोंडान सांगले की फातोडेच्या पारार लोक कित्याक मरतात हे जाणून घेयात. कित्याक मरता हे तुम्हीच सांगले. तुम्हीच सांगले हायकोर्टाक, कोर्टाक तुम्हीच सांगले की ऑक्सिजन नासतना लोक मरतात. तुम्हीच सांगले, तुमच्याच मंत्र्यांनी सांगले की मुख्यमंत्र्यान गोंयान लॉकडावन घालूं ना, सगळी दारां उक्ती दवरली म्हण गोंयचे लोक मेले. हे गोंयच्या आरोग्य मंत्र्यानूच सांगले. हेंचे आयवोमॅक्टीन टॅबलेटाचेर हेंच्यो भानगडी जाल्यो. कोणाच्यो? मुख्यमंत्री आनी आरोग्य मंत्री. आतां कमिशन कोणी खावपाचें? हेका लागून ह्या दोगांयची झगडी आनी मागीर अमित शाह भितर पडचो पडलो. हेंची दोगांयची झगडी इतली वाडली की त्या दरम्यान गोंयकार कितलेशेच मेले. हे दोगूय एकामेकाक टार्गेट करूंक जाय लागले. टार्गेट करूंक जाय आसलो कोविडाक, टार्गेट करूंक जाय आसलो कोविडाच्या दुयेंसाक. पण मुखेलमंत्री आरोग्य मंत्र्याक टार्गेट करूंक लागलो, आरोग्य मंत्री मुखेलमंत्र्याक. कित्याक? पयशांच्यो भानगडी. ती उपकरणां, ती वाशिनां, ती टॅबलेटां, ती सगळी यंत्रणा, त्यो सगळ्यो तयारी, हेचे जितले पयशे हांकां मेळपाक जाय आसले ते एकामेकाक मेळना म्हणून हेंची दुस्पट जाली. आनी त्या दुस्पटीन गोंयकार मेलो, आमचे भाव आमच्यो भयणी मेल्यो, आमचे आवय आमचे बापूय मेले, गोंयकार मेलो. आनी हेंच्यांनी फक्त आजाराचो बाजार केलो. जेंच्यांनी कोणी ज्यो तज्ञ समिती जेंच्यांनी सलाहकार जावन जेंच्यांनी कोणी हांकां सल्ले दिले तेंचेर कारवाय जावपाक जाय. जेणे करून गोंयांक जेन्ना गरज आसली ऑक्सिजनाची तेन्ना ऑक्सिजन व्हरोन सिंधुदुर्गाक धाडले.
जेन्ना आमच्या कोविडान त्रस्त लोक घराकडे होम आयसोलेशन आसलो तेका जे किट दिले ते डिफेक्टिव्ह असले. तितून जो ऑक्सिमीटर आसूंक जाय तो परफेक्ट आसूंक जाय, तो डिफेक्टिव्ह, तो फॉल्टी पावलो. आमच्या तरणाट्यांक जी वाशिनां मेळोंक जाय आसली ती टायमार अजून मेळना. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन आणि इंडियन मेडिकल असोसिएशन हेंच्याकडे भासाभास करिनासतना तुम्ही जे आयबोमॅक्टीन टॅबलेट लोकांचेर आमच्या गोंयकारांचेर प्रयोग करपाचो प्रयत्न जालो, हे जे सगळे मार्गदर्शन करपी तज्ञ समिती आसा ती तज्ञ समिती, सलाहकार समिती त्वरित तेंचेर कारवाय जावपाक जाय, कित्याक तेंच्यांनी गोंयकारांक फोंडान घातले, गोंयकारांची हत्या जाली, गोंयकारांक मरण आयलें. आमी मागणी करता की गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान आपणाच्या पदाचो ताबो सोडचो आणि ह्या पुराय जे गैरकारभार, घोटाळो, गैरव्यवस्थापन जितले कितें आसा तेचेर न्यायालयीन चौकशी करची. जावं ते ऑक्सिजन, जावं ते आयबोमॅक्टीन टॅबलेट, जावं ते आनी कितें वखदां, जावं आनी कितें मेडिकल इक्विपमेंट, हेचेर सगळ्याचेर न्यायालयीन चौकशी करची आणि ती जर निपक्ष जातली जाल्यार मुखेलमंत्र्यान आपणाचें पद सोडचें. मागणी करता गोंयचो आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणेन जे वेळावेळार सांगलें की आयबोमॅक्टीन टॅबलेट बरें, आमी सगळी चर्चा केल्या. आयज तुज्या तोंडार थापट मारलेले आसा, तुज्या केंद्रीय सरकारान, आरोग्य मंत्रालयान तुजेर झणझणीत थापट मारलेले आसा. आमी मागणी करता की तुवें गोंयकारांचो अपमान केलाय, गोंयकारांची माफी माग, काँग्रेस पार्टीची माफी माग. तुम्ही जे आयज गोंयकारांचेर हल्लो केल्यात, गोंयकारांचेर अन्याय केल्यात, गोंयकारांच्या दोळ्यांतसून दुखां हाडल्यात, कितलेशेच घराबेक काबार केल्यात, कितलेशेच तरणाटे तुमकां लागून, तुमचे बेशिस्तीक लागून, तुमच्या गैरकारभाराक लागून कितलेशेच तरणाटे, कितलेशेच आमचे गोंयकार काबार जाले, कितलेशेच घराब्याचेर आकांत येयलो. हे सगळ्यांनी उक्त्या दोळ्यांनी तुमची कर्मां पळयल्लीं आसा. ह्या सगळ्या फॅमिलींनी तुमच्या उक्त्या दोळ्यांनी तुमची कर्मां पळयल्लीं आसा. ते तुमकां रावले. मागणी करता गोंयकारां कडेन की ह्या हत्याऱ्यांक, ह्या पाप्यांक योग्य वेळार धडो शिकोवपाक मात विसरूं नाका. हे गोंयची जी आरोग्य यंत्रणा आसा ती बेभरोशाची जाल्ली आसा. मुख्यमंत्री म्हणटा आपूण व्हड, आरोग्य मंत्री म्हणटा आपणाचें आरोग्य खातीर. सो ह्या बोबाळान गोंयकार आयज त्रासान पडला. ह्या सरकाराक लज जाल्ली आसा, वचत तेन्ना लज जाल्ली आसा. कोर्टार हेंचेर थापट मारले, केंद्रीय मंत्रालयान हेंचेर थापट मारले. आता फक्त उरले ते लोक, आणि लोक योग्य वेळार तुमचेर झणझणीत थापट मारतले. त्या थापटान तुम्ही आनी परतून उबे रावूंक शकचे ना. मागता मॅडम मीना नायका कडेन. We have noticed that Goa government has become totally insensitive towards the pandemic. Now you'll ask me, why do I say so? We have seen the total number of deaths due to COVID-19 is 2,841. 73 plus deaths took place due to the lack of oxygen. At that time, it was the Congress, Youth Congress, who went, who are very sensitive, and all of us are very sensitive towards it. And the Youth Congress were working day in and day out. I have seen, we were getting the calls at night time, and the Youth Congress workers, volunteers were going at 2 o'clock, 3 o'clock, 4 o'clock. Whole night they used to remain awake. This is called as sensitivity. Whereas BJP government was still in their slumber. Next, 67 deaths
today, as we have read in the papers, 67 deaths were not reported by private hospitals. And this is being revealed by no other person but the government person. He has revealed it. And so that is the Director of Health Department has revealed that 67 deaths which took place between May 5 and August, that is during 9 months, were not yet revealed to the government. So this is a very serious thing. We demand the names of the private hospitals to be disclosed, and what action Goa government, that is BJP government, will take against these erring hospitals. Goa government mentioned that there would be two oxygen plants that they would commission. But till date, as we have learned, they have not yet commissioned. Two plants which were going to be commissioned in Goa Medical College and one in the district department, in Ponda. Now, Congress party has demanded from time and again, then whenever they have demanded for vaccination for all, these late Latif always get up late. They have asked to have proper supply of oxygen. They did not get up from their sleep, and later on, when it was out of their hands, they said that within 15 days we'll have oxygen plants, which were not yet commissioned. So what we demand is that this government should resign. There is a lot of confusion. There is no proper coordination between the administrative and between the other institutions also. That's what we have noticed. And so we demand that BJP government or the BJP chief minister and the other ministers should resign from their post and sit at home, because they have not been able to function it properly. Thank you. की वॅक्सिन्सांक लागून जो आज इतको घोळ जाल्ला, खास करून 18 ते 44 या वयोगटातील जे लोक आसा, आज ह्या लोकां खातीर ज्या पद्दतीन आणि ज्या प्रमाणान वॅक्सिनेशन जावपाक जाय आशिल्लें त्या प्रमाणात आज वॅक्सिनेशन जाल्लें आमकां दिश्टी पडना. आनी हेका फक्त आनी फक्त हो सरकार जबाबदार आसा. कित्याक आज जर आमी पळयत, प्रायवेट हॉस्पिटलांनी आज वॅक्सिन्स अवेलेबल आसा, ती बी आज पयशांनी 1350 रुपयान आज वॅक्सिन्स मेळटा. पण तेंच जर खंयचोय मनीस 18 ते 44 ह्या वयोगटातील मनीस जर ऑनलायन समज रजिस्ट्रेशन करपाक वचत जाल्यार तेका ते स्लॉट्स बूक करचे पयलींच काबार जाल्ले थंय पळोवपाक मेळटा. सो हें सगळें जाता आसतना सरकारान एक तर पयलीं म्हणल्यार जेन्ना वॅक्सिन्स भारत एक नंबर 1 मॅन्युफॅक्चरर वॅक्सिनेशनाचो, सो वॅक्सिन्स जेन्ना इतके मोठ्या प्रमाणात जेन्ना भारतान जेन्ना तयार जाता, सरकाराची ड्युटी आशिल्ली की आमचे जे भारतीय जे लोक आसा, भारतीय नागरिकांक पयलीं वॅक्सिनेशन दिवपाक जाय आशिल्लें. अशा वेळार ह्या सरकारान एक्सपोर्ट केली. आनी आज जर पळयत, आज आमी अख्ख्या भारतान जर पळयत जाल्यार आज आमी फक्त 16 लाख वॅक्सिनेशन आज दिसाक जाता. आनी ह्या रेटीर जर आमी आज वचत जाल्यार म्हाका दिसता आनी 3 वर्सां पासून आमचें वॅक्सिनेशन जावचें ना. सो म्हणून काँग्रेस पक्षान डिमांड केल्लो की दिसाक 1 कोटी वॅक्सिनेशन जावपाक जाय, दिसाक 1 कोटी जाल्यारूच बाय डिसेंबर 31 पर्यंत आमी जे आमचें पॉप्युलेशन आसा सगळें पॉप्युलेशन वॅक्सिनेशन करून जातलें. त्याच बरोबर सरकारान हें उत्तर दिवपाचें गरज आसा की जेन्ना गव्हर्मेंट हॉस्पिटलांनी जेन्ना वॅक्सिनेशनाची शॉर्टेज आसा, स्लॉट्स जर ऑनलायन रजिस्ट्रेशन करपाक वचत ते स्लॉट्स अवेलेबल नासता जाल्यार प्रायवेट हॉस्पिटलांनी पयशांनी ही वॅक्सिनेशन कशी अवेलेबल आसा, ह्या सरकारान लोकांक उत्तर दिवपाची गरज आसा. कित्याक आज सरकार एक कॉन्क्रीट असो प्लॅन असो घेवन येवना लोकां मुखार. ह्या 18 to 44 ह्या एजींतल्या लोकां खातीर सरकाराचो कांयच प्रोग्राम दिश्टी पडना वॅक्सिनेशनाचो. सरकारान हें लोकां मुखार हाडून क्लियर करचें. दुसरी गजाल, जो सरकारान आतां केंद्र सरकारान कोवीड डेथ जाला तांकां 4 लाख आनी राज्य सरकारान 2 लाख अशें हें डिक्लेअर केलें. पूण सरकारान
लोकांक स्पश्ट करून दिवचें की हे 4 लाख आनी 2 लाख हे 6 लाख केन्ना मेळटले. कित्याक काय ही 15 लाखां सारकिल्ल्यो गोश्टी फटाश्यो हेंय लोकांक कळपाक जाय. कित्याक अशेंच 15 लाख दिता म्हणून अशेंच लोकांक सांगलेलें आनी तेन्नाय आमकां फटयलें. सो हे 6 लाख आनी 4 लाख आनी 2 लाख म्हणून जे 6 लाख आसा हे लोकां पर्यंत केन्ना मेळटले. आनी जर तुमचो दिवपाचो जर खऱ्यांनीच जर तुमची विचार आसा जाल्यार तुमी प्रोविजन खंयच्या फंड्सांतल्यान प्रोविजन केलें तें दाखोवचें. नाजाल्यार जे सरकाराक 60 इयर सेलेब्रेशनाचे 300 कोटी रुपया जे आयिल्ले आसा सरकारान काय खंयच अजून पर्यंत जाहीर करना की हे 300 कोटींतले आमी बाबा हे कोविडा हांगा आमी यूज केल्या किंवा आनी खंय करपाचो सरकार कोविड रिलेटेड कितें करपाचो विचार आसा हें सरकारान अजून पर्यंत खंयच जाहीर केल्लें ना. सो तुमचे कडेन जर तुमी फंड्स शॉर्टेज किंवा अवेलेबिलिटी ना म्हणून जर तुमी रिजन जर फुडें करता आसत हे 300 कोटी जे आयले आसा पळय ह्याचो वापर करात आनी जे कोविडाक लागून जे लोक मरण पावल्या तांकां ताबडतोब दियात. आनी हें दिता आसतना अटी घालूं नाकात. अटी घालूं नाकात कित्याक ही कंडिशनां ती कंडिशनां शेवटी आज जो कोविडान जो मनीस मेला ताका खबर आसा तो आज खंयचे परिस्थितींतल्यान वता तो ज्या पद्दतीन ताका मरण आयलां तें भयंकर वायट परिस्थितीन ती फॅमिली वता आसतली आनी अशा वेळार आनी ताका ह्यो सगळ्यो फॉर्मेलिटी आनी प्रोसिजर करपाक लावप हें चुकीचें ठरतलें. सो सरकारान इमिजिएटली टायम न करता आनी आज पर्यंत कितक्या लोकांक सरकारान दिलें तेंय जाहीर करचें. कित्याक दिता म्हणून सांगलां पूण आज पर्यंत खंयच रिकॉर्ड ना सरकारान बाबा खंयचे फॅमिलीक मदत केल्या म्हणजे 6 लाख रुपया केंद्र सरकार जावं किंवा राज्य सरकार जावं. सो आमचो डिमांड आसा इमिजिएटली एक तर 18 ते 44 ह्या गोंयगटांतल्या मनशां लोकां खातीर एक प्रोग्राम घेवन येवचो आनी दुसरी हे पयशे जे आसा 6 लाख हे इमिजिएटली तांकां रिलीज करचे आनी तांकां मदतीचो हात दिवचो. थँक्यू. कोविड पॉझिटिव्ह पेशंट आसा तेंच्या घरा जेवण पावोवपाचें काम केलें. जेंकां ऑक्सिजन जाय जेंकां ट्रान्सपोर्ट जाय व्हरून पावोवपाचें काम आमी सतत करीत रावले आजूय करता. कितलेशे फॅमिली गोंयभर आमी जेवण आजुनूय दितात पूण आमी केन्नाच हेजो एडवर्टायज करूं ना फोटो घालूं ना किंवा प्रेसाक खंयच कांयच एडवर्टायज करूं ना. आज ही BJP पार्टी टिका उत्सव करता आनी सगळे एडवर्टिजमेंटाक लाखांनी रुपया कोट्यांनी रुपया बरबाद करता. हो पयसो कोणाचो? गोंयच्या जनतेचो पयसो आनी जनता जाणून घेवपाक सोदता की हे वेळार एडवर्टायज करप बरोबर आसा काय ना. रातचे पेशंट बरोबर तेंचे नातेवाईक गोवा मेडिकल कॉलेजीन येतात तर रातचे तांकां परत वयतलो जाल्यार ट्रान्सपोर्ट कांय ना. सरकाराचें अजिबात लक्ष ना. खरें म्हणल्यार तेंचे कदंबा बस सेवा तेणी दवरपाक जाय आशिल्ल्यो. गडबडीन नातेवाईक सगळे सोयरे बिरे येतात पूण 12 उपरांत 1-2 वरां रातचे तांकां जर परत वयतले थंय कसलोच अरेंजमेंट ना. घाई गडबडीन मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल सुरू केलें उशिरांच सुरू केलें पूण आज पर्यंत थंय फार्मास ना. ऐन वेळार जेन्ना प्रिस्क्रिप्शन दिता तेन्ना ते नातेवाईकांक जेंचे कोण ना जेंचे कोण आसता नासता तांकां खंय खंय साकून हें सगळें मेडिसीन जुमोवचें पडटा. ही फार्मास अजून कित्याक जावना? तेच भायर तेणे बेगीन ही फार्मास सुरू करची आनी लोकांचे हे सगळे त्रास कमी करचे अशी काँग्रेस पार्टीची मागणी आसा. थँक्यू. पॉप्युलेशन धरलें हें पॉप्युलेशन इंटू नंबर ऑफ टॅबलेट्स असो करून तो आंकडो 22,50,00,000 जाता. हो आमी आंकडो सरासरी हेच्याकून चड आंकडो जाल्यार सरकारान सांगचो. ह्या आंकड्याचेर तेंचे कमिशनाक तेंची झगडी आसताली आनी ह्याच कमिशनाक लागून ते करूंक सोदताले. BJP सरकार आनी BJPचे पदाधिकारी हे अच्छे दिन म्हणीत आनी शो मास गोवन म्हणीत कितें करता दिखावटी एक हें तयार करूंक सोदता की सगळें बरें आहा पूण हेच्या घेवन तेंच्यांनी फक्त आजाराचो बाजार केला आनी होय तेंचो एक बाजार आसलो. आयबोमेक्टीन टॅबलेट होय तेंचो एक बाजार आसलो. त्या बाजारांतसून ते कमिशन खावपाक हें ते प्रमोट करताले. आमी म्हणटाले तुमी तेचें परमिशन घेयात
मान्यताय घेयात. वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन ही सगळ्यात व्हडली मान्यताय प्राप्त अशी ऑर्गनायझेशन, तेचे कडेन मान्यताय घेयात, तेंचे कडेन भासाभास करा. इंडियन हे आमचे मेडिकल असोसिएशन आसा तेंचे कडेन हें करा. आनी त्या नंतर जर खरोखरच हें गरजेचें आसा जाल्यार ते चालीक लाया. आमी परत परत सांगले हें सारकें न्हू, हें बरोबर न्हू. आनी हेल्थ मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टर ती ठोकपणे सांगताले की हें बरें आनी हें चलतलें, हें चालीक लायतले. काँग्रेस पार्टी पॉलिटिक्स. आतां कोण पॉलिटिक्स करता? केंद्रीय मंत्रालय तुमचेच, तेंच्यांनीच आतां हे फाटी घेतले. आतां कोण पॉलिटिक्स करता? आतां कोणाक दोश दितले? केंद्र सरकारान 4 लाख रुपया डिक्लेअर केले आणि राज्य सरकारान प्रमोद सावंतान गोवा स्टेट बोर्ड डे दिसा सांगलेलें की जे लोक कोविडाक लागून जे मरण पावले तांकां गोंय सरकारा वतीन 2 लाख रुपया दितले. तर ही आतां गोवा स्टेट बोर्ड डे दिसा ही घोशणा जाल्ली सरकाराची 2 लाख रुपयाची. आज पर्यंत तेजेर कांयच ना. सो आमी जाणून घेवपाक सोदता की हे केन्ना लोकां पर्यंत हे पयशे पावतले आनी आज पर्यंत जर दिले आसत ते कितक्या लोकांक दिल्या आनी जर ते दिवपाचे जर जाले आसत जाल्यार हे पट्टी घालनासतना ते पयशे दियात. कित्याक परत रिपीट करता की ज्या पद्दतीन आज हे लोक मरण पावल्या कोविडाक लागून, वायट परिस्थितींतल्यान आज तेंची फॅमिली दीस काडटा. सो तांकां आनी परत तुमच्या दारान थंय पावटी मारपाक लावनाका हे पयशे व्हरपाक. आनी आमकां दुबाव इतक्याच लागून आसा की अश्यो घोशणा हेजे पयलीं जाल्ल्यो आसा. 15 लाख प्रत्येकाच्या अकावंटाचेर येता म्हणून सांगलेले. आज 8 वर्सां जालीं, 7 वर्सां जालीं, आज पर्यंत ते पयशे ना कांय ना. सो हो आमचो दुबाव आसा आनी ही आमची मागणी आसा की ताबडतोब रिलीज करचे आनी पट्टी आनी कंडिशन कांय घालनासतना ते रिलीज करचे. 4 2 लाख ते 4 लाख सेपरेट केंद्र सरकारान अनाउन्स केल्या, डिक्लेअर केल्या आणि 2 लाख राज्य सरकारान डिक्लेअर केल्या, मिळून 6 लाख.